3 वर्सां उपरांत सांतिस्तेवच्या गांवांत फादर बिस्मार्काची कूड लायली मातयेक. इतेरा केली शेकड्यांनी लोकांनी गर्दी. सामाजीक वावुरपी आनी संगीतांतल्या इश्टांनी ओपली आर्गां. गोंयभर मनयली गोंयकारांनी व्हडा उमेदीन दिवाळी. नरकासुराक मारतकीर फांतोडेर दिवे पेटोवन मनयली खोशी. वाटली गोडशीं आनी तरातरांचे फोव. मडगांवचे बायलां पुलीस स्टेशन व्हडले सुवातेर व्हरपाची बायलांचो एकवटची मागणी. आंदोलन करपाची शिटकावणी. दिली एका म्हयन्याची मुजत. शिरगांवच्या मिना खणीवेल्या कामगारांनी केली मजूर आयुक्ता कडेन कागाळ. दिवाळी जाली तरी अजून बोनस ना दिवंक. सांतिस्तेवचे न्हंयेत ताची कूड मेळत सावन बरोबर 3 वर्सांनी फादर बिस्मार्क डायसाची कूड निमणे मंगळारा गांवची शिमेत्रीत मातयेक लायली. ताच्या इतेराक घरच्या आनी गांवच्या लोकां वांगडाच आख्खे गोंयच्यान ताचे इश्ट आनी ताचे वांगडा सामाजीक चळवळीत वावुरपी आयिल्ले. फादर बिस्मार्क बुडून मेलो ना, जाल्यार ताचो खून जाला असो दुबाव आयिल्ल्यान फाटलीं 3 वर्सां ताची कूड मोर्गातच दवरिल्ली. पूण ताचो खून जालो ही गजाल निमणे मेरेन सिद्ध जाली ना. 5 नोव्हेंबर 2015 ह्या दिसा फादर बिस्मार्क ना जालो आनी 2 दिसांनी सांतिस्तेव गांवांतल्यान व्हांवपी मांडवी न्हंयत ताची कूड मेळ्ळी. आख्खें गोंय शॉकात जालें. 5 नोव्हेंबराची राती ताचे वांगडा आशिल्ल्या ताच्या 2 इश्टांनी पुलिशेक सांगलें ह्या न्हंयत भुतां नात हें सिद्ध करपा खातीर तो मध्यान राती उपरांत पेंवूंक गेल्लो. पोस्टमार्टेम अहवाला प्रमाण आनी ताच्या व्हिसेरा रिपोर्टा प्रमाणें पुलिसांनी सांगलें तो बुडून मेलो. पूण तो बुडून मेलो हें मानपाक सामाजीक वावुरपी तयार नाशिल्ले. ताचो खूनच जाल्लो आसूंक जाय अशें म्हणीत ताच्या मरणाचो सारको तपास करपाची मागणी घेवन हजारांनी लोक गोंयभर रस्त्यार देंवलो. ताका लागून ताचे कुडीचें परत पोस्टमार्टेम जालें आनी व्हिसेराचो रिपोर्ट येयसर सगळे रावले. फादर बिस्मार्क एक सामाजीक वावुरपी आशिल्लो आनी पेडणेच्या गोल्फ कोर्साचो विरोध धरून वाशी जुव्यावेली जमीन इंग्रजेन विकली अशा कितलेशेच घडणुकांचेर ताणें आवाज काडिल्लो. पूण ताचो खून जालो हें सिद्ध करपाक कसलोच पुरावो निमणे मेरेन मेळ्ळो ना. उपरांत ताची कूड आनीक पोस्टमार्टेम करपाची स्थितीत उरली ना तेन्ना गोंय मानवाधिकार आयोगान ताची कूड मातयेक लावपाचो आदेश दिलो. फादर बिस्मार्काच्या मरणाक गोंयच्या वेगवेगळ्या वाठारांतल्या सामाजीक वावुरपी आनी ताचे इश्ट आयिल्ले. फादर युझिको परेरान ह्या वेळार मीस सांगलें. फादर बिस्मार्काच्या संगीतांतल्या इश्टांनी ताका संगीतांतल्यान मानवंदना दिली. तांची माय इंग्रजेत मिसा वेळार उलयली. आपल्या झिरी दुसऱ्या पासून दिलें तशेंच म्हज्या मोगाच्या पुतान आपल्या पासून न्हय फामिली पासून न्हय पूण आख्या गोंयच्या पासून समोर केलें. जेजून आपलें काम करतना जायतें सोंसचें पडलें, आयकोचें पडलें. तशेंच म्हज्या पुतान आपल्या पिसावा पासून जाते गोश्ट आनी दूख सोंसचें पडलें. Praise God, praise God, praise God, praise God, praise God, praise God, praise God. उपरांत कांय जाण ताचेर गोवा 365 कडेन उलयले. एक मनीस न्हू देव युनिकली संवसारान धाडटा. ऑल कॅन बी बिस्मार्क्स, बट ताणें कितें केलां जायत्या दोळे उकडल्या ताणें. तसले मनीस जाय आमकां, तसले मनीस जाय संवसारान, समाजान वावरतले, फियरलेसली फुडें वयतले. एक पाद्री जावन जायतो वावर ताणें केला आनी जायत्यांक ताणें उस्कायल्यात समाजान. खरीच पर्यावरणाचो ताका मोग आसता
आनी ह्या मनान आमी ह्या गांवान ताणेंच ताचें सपन आसलें हिंगा शेतां रोवचें म्हणून हिंगा आनी आमी अंदू शेतां रोयलें जायतें पीक जालां आनी आमी हें ताकाच भेटयता कित्याक 3 वर्सां जालीं 6 नोव्हेंबर 2015 फादर बिस्मार्काक मरण आयलें तें कशें आयलें सगळें आयलें अजून पर्यंत मिस्ट्री आसा गूढ आसा तें अजून सॉल्व जावना मिस्ट्री सगळ्यांच्या मनान दुबाव आसा आमच्याय मनान दुबाव आसा एक खरेगांठ गोंयकार नीज गोंयकार जाणें गोंया खातीर गोंयच्या पर्यावरणा खातीर गोंयच्या हेरिटेजा खातीर भरपूर आपलो फूल जीव ताणें गोंया खातीर ओंपलो एक्चुअली आय वूड से वन ऑफ द सेल्फलेस greatest warrior for Goa's environment. These are the saints, the people who live for others. जी दुसऱ्या खातीर वावुरतात जगान ते खरें सांग म्हाजी मागणी की ताका शांत करचो आज म्हाजो बिजो आमच्या बारी ना बट सदांच हा आय लव यू बिजू I will miss you always. You are one strong man of Goa and you live with us. And I love you, Bizu. And I miss you. And I will fight till the end of my life to find who took you away from us. देव बरें करूं. सांतिस्तेवच्यान आमचो व्हिडिओ पत्रकार इर्शाद शेख. सोमारा रातीकडे नरकासुराचो वध करून गोंयकारांनी दिवाळी मोठे खोशयेन मनयली. दिवाळेक गोंयकार घराच्या दारार आंब्याच्या पानांचे तोरण बांदतात. दारामुखार रांगोळी घालून सांजच्या वेळार पंट्यो पेटयतात. श्रीकृष्णान नरकासुराक मारून लोकांक ताचे जुलमी राजवटींतल्यान मुक्त केल्ले अशी आख्यायिका आसा. देखून काळखाच्या रुपांतले राक्षसी राजवटीचो अंत जाल्ल्यान लोकांनी दिवे लावन दिपोत्सव मनयलो ती म्हळ्यार दिवाळी. तेन्ना सावन दिवाळी मनत आयल्यात असो समज आसा. एकामेकांक मिठाई वाटून आणि घराघरात तरातरांचे फोव आणि फळार खाऊन दिवाळीचे खोशयेचो आनंद गोंयकारांनी घेतलो. नरकासूर सर्त दवरपाक जिल्लोधिकाऱ्यान निमण्या वेळार न्हयकार दिल्ल्यान वास्को सड्यार सोमारा राती बोळ जालो. 2 गट एकेच सुवातेर सर्त आयोजीत करपाक सोदताले. तातूंतल्या एका गटान परवानगी घेनासतना सर्त आयोजीत केल्ली. युनायटेड क्लब फाटल्या 10 वर्सां सावन वास्को सड्यार आकाशदिवो आनी नरकासूर सर्तीचे आयोजन करत आयला. पूण ह्या वर्सा एकेच सुवातेर सर्त आयोजीत करपाक दुसऱ्या गटान परवानगे खातीर अर्ज केल्लो. ताका लागून जिल्लोधिकाऱ्यान दोनूय गटांक परवानगी न्हयकारिल्ली. अशें आसूनय युनायटेड क्लबान परवानगी नासतना लेगीत हे सुवातेर सर्त आयोजीत केल्ली. पूण आयज आमी तेच कॉम्पिटिशन आयज करपाक आमकां बंदी हाडलेली आहा. आयज जे इतले उत्सवान आमचे फ्रेंड्स आमी सगळे तयारी केलेली आहा. नरकासूर कॉम्पिटिशन, आकाशदिवो कॉम्पिटिशन आमचे फर्स्ट टायम न्हू हे 10वे फावट आमी आतां 10वे वर्स आमी हे प्रोग्राम सेलिब्रेट करता सड्याकारा लोकां खातीर, मुरगांवच्या लोकां खातीर. पूण आयज चल्ला कित्याक आयज एक हस्ती एका फुडें काडून हे सगळें बंद करपाक लागला. हे सड्यार बरे प्रोग्राम जे लोक आमचे एक युनायटेड जावपाक जे कितें कार्य जे मुरगांवच्या राजाच्या मंडपाच्या खाली जाताले, सकयल जाताले, हाता खाली जाताले, ते सगळे आयज बंद जावपाक लागलेले आहा. 10 वर्सां जाले नरकासूर कॉम्पिटिशन करता अख्ख्या सड्या. ह्या वर्सा कितें जालें आमच्या निलू बाबान सगळ्या कडेन परमिशनाक एप्लाय केले. सगळ्या कडेन म्हटल्यार कलेक्टर, डेप्युटी कलेक्टर, SP, PI सगळ्यां कडेन. आतां न्हू 24 तारखेक एप्लाय केले. 10 दीस पयलीं इन एडवान्स एप्लाय केले. ताका सांगलें की परमिशन दिता म्हणून ताका तसोच होल्ड करून दवरलो. आनी आयज लास्ट दिता सांगता की तेंचें परमिशन रिजेक्ट जालें. आनी थंय कोण दामू नायक म्हणून कोण आहा तो इंडिविज्युअल ताका तेंच्यांनी परमिशन ग्रांटेड केलें, ताका परमिशन दिलें. आनी हो मुरगांवचो राजा संस्था ही रजिस्टर्ड संस्था आहा ताका तेणी परमिशन दिवंक ना. आतां पुलीस येयला आनी हांगा नरकासूर कॉम्पिटिशन बंद करता. बेस्ट. हांगाच इल्लिगल, हांगाच लॉ एंड ऑर्डर प्रॉब्लम जाता, हांगाच तांकां सावंडाचो प्रॉब्लम जाता, हांगाच तांकां डिस्टर्बन्स जाता. अख्ख्या गोवान कॉम्पिटिशन चालू आहा, नरकासूर कॉम्पिटिशन चालू आहा, सिंगींग कॉम्पिटिशन चालू आहा, डान्सिंग कॉम्पिटिशन चालू आहा, आकाश कंदील कॉम्पिटिशन चालू आहा. आकाश कंदील कॉम्पिटिशन करप म्हटलें इल्लिगल, नरकासूर कॉम्पिटिशन करप म्हटलें इल्लिगल, डान्सिंग कॉम्पिटिशन करप म्हटलें इल्लिगल, सिंगींग कॉम्पिटिशन करप म्हटलें इल्लिगल. जाल्यार खंयची इल्लिगल? कितें लिगलिटी आहा?
लिगल कितें तें आमकां सांग. आनी अख्ख्या गोवात फक्त हांगाच प्रॉब्लेम जाता, ह्याच जंक्शनार प्रॉब्लेम जाता, मुरगांवच्या राजाच्या मंडळानूच प्रॉब्लेम जाता. अख्ख्या गोवान कॉम्पिटिशन केलें जाता, तांकां काय प्रॉब्लेम ना. वास्को सड्यावयल्यान आमचो खबराकार हिरू महाले. आता घेऊया एक लहानसो विसो. विसावा उपरांत येवकार पळोवया फुडल्यो खबरो. बायलांचे पुलीस स्टेशन मडगांवां हाडपाक पुलीस खात्याक 1 म्हयन्याची मुजत दितात. तशें केलें ना जाल्यार बायलां पुलीस स्टेशनाचेर मोर्चा हाडटली अशी शिटकावणी बायलांचो एकवटची अध्यक्ष आवडा वेगसान दिल्या. बायलांचे पुलीस स्टेशन हे सगळ्यांक बरें पडटलें अशे सुवातेर आसपाक जाय अशी आवदाची मागणी आशिल्ली. ते खातीर वेगवेगळ्या सरकारी खात्यांनी वचून आपणे प्रयत्न केले अशें ती म्हणटा. बायलांच्या पुलीस स्टेशनाचे बाबतीत ह्युमन रायट्स कमिशनान दिल्ल्यो सुचोवण्यो पुलीस खात्यान पाळपाक जाय अशें ती मागता. 2014 सान हांव विमेन पुलीस स्टेशन हे स्पेशियस जाग्याचेर घालचें आनी तांकां सवलती करची म्हणून बोवाड मारता. सगळे गव्हर्मेंट ऑर्गनायझेशन आसा तांकां हांवें अप्रोच केला. त्या भायर हांवें ह्युमन रायट्सान केस घातिल्ली. ती केस अशी जाली की 3 म्हयन्या भितर तांणी दुसऱ्या जाग्यार तांकां शिफ्ट करचें म्हणून. आनीक 1 म्हयनो दीत तांकां हांव पुलिसेक. आनी जर ह्या म्हयन्या भितर ते पुलीस स्टेशनाचे जे तांणी म्हाका सांगलां आपूण शिफ्ट करता म्हणून विदीन द पुलीस स्टेशन शिफ्ट करता आनी तांकां स्पेशियस जागो दिता म्हणून आश्वासन म्हाका तांणी गेल्या त्या म्हयन्याक दिल्लें. आज पर्यंत करना. तरी आसतना आनीक 1 म्हयनो दिवन जर ते करनात ते जाल्यार परत हांव पुलीस स्टेशनाचे भायर बसतलें. ह्युमन रायट्सान ऑर्डर पास केल्ली आसा. हांवें ती ऑर्डर हाडून पुलीस स्टेशनाचेर दिवपाची कांय गरज ना. ती ऑर्डर तांकां दिल्या मेळ्ळ्या तांणी ताचेर एक्शन घेवचें. जर हे पुलीस आपलेच बायलांची कॅर घेनात पुलीस बायलांची जाल्यार बाकी बायलांची कॅर घेतली काय ना हो व्हडलो क्वेश्चन मार्क. ते ओल्ड कलेक्टरांनी म्हाका त्यांनी विदीन द पुलीस स्टेशन दिता म्हणून सांगला जागो. एक जालें ओल्ड कलेक्टरेट बिल्डिंगाचेर क्रिटिसिजम येता ते पयले निवड करून घेवून दी तांकां. लिफ्ट चलना आनी कितें चलना तर ते करचे पयले आनी पयले तांकां शिफ्ट करचे एज पर द डेडलायन ऑफ 3 months. तुगे डेडलायन फक्त 1 म्हयन्याची. हांव 1 म्हयन्याची डेडलायन दिता. नाल्यार बस सांगतली आनी नाजाल्यार हांव परत तुमकां आपोवतली अशें मत सांगता. मडगांवच्यान आमचो खबराकार रमेश नायक रावत. बोनस दिवंक नाशिल्ल्यान शिरगांवच्या चौगले कंपनीच्या खण कामगारांनी लेबर कमिशनरा कडेन कागाळ दिल्या. खण आस्थापनान दिवाळे कडेन बोनस दिवपाचें उतर दिल्लें पूण अजून मेरेन तो दिलो ना. देखून सुमार 89 खण कामगारांनी वास्को लेबर कमिशनरच्या ऑफिसात आस्थापनाच्या विरोधात कागाळ नोंद केल्या. कश्टी आणि पाळयेच्या खण कामगारांक कंपनीन बोनस दिलो पूण शिरगांवच्या कामगारांक मात दिलो ना अशी माहिती कामगार फुडारी पुतू गांवकारान दिली. फुडली पावलां उबारचे आदी केंद्र सरकाराचे निर्णयाची वाट पळयतले अशें ताणें सांगलें. कश्टी आनी पाळी बोनस एक्सरेशा घातल्या शिरगांव वर्करांक बोनस एक्सरेशा घालूंक ना. ताका लागून तो इश्यू घेवन आमी हांगा येयले. पूण मॅनेजमेंटाचो जे अमोल प्रभू जो डिसिजन मेकर आसा तो आज येवंक ना आनी ताका लागून हांगा डिसिजन काय जावंक ना. फुडले आमी स्टेप काय हांगा डेट नेक्स्ट दवरलेली आसा. त्या डेटी दिसा 4 तारखेक डिसेंबराची डेट दवरलेली आसा. आमचो इश्यू इतलोच आसा की सेंट्रल गव्हर्मेंट आनी जे ऑथॉरिटीज आसा पर्टिक्युलरली द गव्हर्मेंट पीपल आसा सेंट्रल गव्हर्मेंटाचे तेंच्यांनी ऑलरेडी सांगलेलें आसा की आमी मायनी सुरू करपाचे प्रयत्न करता. नोव्हेंबर एंड पर्यंत आमी कितें तरी डिसिजन दितले अशें लास्ट टायम हांव जेन्ना दिल्ली गेलो त्या वेळार तेंच्यांनी कन्वे केलें. आनी म्हणून आमी मॅनेजमेंटाक इतलेच रिक्वेस्ट केलें की तुमी आमचे जे कितें एक्शन तुमी घेतलेलें आसा जे कोण नो वर्क नो वेजीस रिट्रेंचमेंट हें विथड्रॉ करा आनी नोव्हेंबर पर्यंत थांबा एंड पर्यंत. आनी डिसेंबरान जर जायच ना जाल्यार मागीर कितें डिसिजन घेवपाचें तें हांगा आमी घेवया अशें म्हाका ताका रिक्वेस्ट केलो. पूण चौगुले मॅनेजमेंट इतलें एडमंट आसा पर्टिक्युलरली अमोल प्रभूचो इतलो एडमंट आसा की तेंच्यांनी वर्करांचे लिगल देणे आसा ते सुद्दां अजून दिले. आमची स्टेप क्लियर आसा की सेंट्रल गव्हर्मेंटाचें डिसिजन जाय पर्यंत आमी रावतले. कारण एकदां तें डिसिजन जालें की आमचो मार्ग मोकळो जाता. आज कंपनीचो स्टँड कितें आसा आमचे कडेन लीज ना म्हणून आमी तुमकां नो वर्क नो वेजीस. जर सेंट्रल गव्हर्मेंटान लीज जर तांकां परती दिली ऑर्डिनन्स काडून किंवा लॉ एमेंड करून जाल्यार आमचो इश्यू मोकळो जाता. म्हणून तो इश्यू पर्यंत सादारणपणे नोव्हेंबराचे 30 तारीख पर्यंत आमी वेट करतले. म्हणजे 4 तारीख पर्यंत 4 तारीख पर्यंत नेक्स्ट डेटीक आमचें पोजिशन क्लियर जाता तेन्ना आमी आमचें डिसिजन घेतलें.
आणि त्याची डिसिजन घेता असताना जनरल बॉडी कॉल करतले सगळ्या लोकांची आणि सगळ्या कामगारांची जनरल बॉडी घेऊन तातूंत डिसिजन घेतले आणि मागीर हांगा डिसायड करतले. मायनींग हांव होपफूल आसत कारण एमेंडमेंट करता अशें म्हाका एश्युरन्स लॉ मिनिस्टरान दिल्लो आसा, कॉमर्स मिनिस्टरान हांव रिसंटली गेल्या विकान दिल्ली आशिल्लो, त्या वेळार तेंच्यांनी तेन्ना हांव तांकां मेळ्ळो, तेंच्यांनी ऑलरेडी डिसिजन दिल्लें आसा आमकां की आमी करतले म्हणून. आणि जे MPs दोगूय घेतले, तिनूय MPs घेतले, प्रेसिडेंट गेल्लो BJPचो, तेकाय अमित शहान सांगला की आमी करता अशें म्हणून सांगलें. वास्कोच्यान आमचो खबराकार हिरू महाले. तळरना पेडण्यां आयतारा 4 तारखेक स्मृती संगीत सभा हे सांगीतीक कार्यावळीचें आयोजन केल्लें. भजनी कलाकार शिवा पांडुरंग नायकाच्या पहिल्या स्मृती दिसा निमतान हे कार्यावळीचें आयोजन केल्लें. जय गणेश कला क्रीडा सांस्कृतिक मंडळ तसेच नायक परिवाराच्या जोडपालवान हे कार्यावळीचे आयोजन केले. हे कार्यावळीत गायक पांडुरंग राऊळ, डॉक्टर प्रदीप सरमोकदम, विठ्ठल गावस, गोविंद मराठे, दत्ताराम च्यारी, श्रद्धा जोशी आणि हेरांनी वांटो घेतिल्लो. आता घेऊया आणीक एक विसव. विसवा उपरांत येवकार. रुमडामळच्या रस्त्यार मोठ्या प्रमाणात कोळसो पडला, ताका लागून प्रदूषण वाडला. सरकारी यंत्रणेचे हाचे कडेन दुर्लक्ष जाला. लोकांची भलायकीची पर्वा करिनासतना अंधाधुंद पद्दतीन कोळशेची येरादारी जाता असो आरोप थळावे पंच आणि थळाव्या लोकांनी केला. वास्को सावन काल्यां कोळशेची येरादारी चलता. एक तर ह्या ट्रकांनी गरजे परस चड प्रमाणात कोळसो भरिल्लो आसता, जाल्यार कांय ट्रक वेवस्थीत धांपिल्ले आसनात. ताका लागून हो कोळसो रस्त्यार पडटा आनी कुशीच्या वाठारांत पातळटा. तातूंतल्यानूच हवेचें प्रदूशण जाता. थळाव्या लोकांनी जायते खेपे हे बाबतींत कंपनी कडेन कागळ दिल्ल्यो आसल्यो, तरी ते कडेन कंपनी दुर्लक्ष करत आयल्या. ताका लागून लोकां मदीं तिडक पातळ्ळ्या. पंचायत थ्रू ऑलरेडी हांकां लेटरूय गेल्ले पंचायतीतून 4 ते 5 फाटी तरी लेटर केले पुलिशेक, पण पुलीस डिपार्टमेंट हांगा कोण होमगार्ड सुद्दां घालना. हांव म्हणटा की पुलीस डिपार्टमेंटार TC घालपाक पॉसिबल ना जाल्यार एक होमगार्डूय घालचो. सो होमगार्डर घातला न्ही जाल्यार एटलीस्ट हेजेर तरी नजर दवरपाक शकता. आनी तशें म्हटलें पळय RTO फक्त चलान दिवपाक रावता आनी कांयच ना. इफ समज RTO जर हांगा रावल्ले जाल्यार एटलीस्ट म्हाजी नजर तरी उरता आशिल्ली. हायवे सोडून ते इंटरनल रस्त्याक रावता. म्हाका कांय खबर ना तांकां जी टार्गेट आसता पळय तो फक्त टार्गेट कंप्लीट करपाक दिसता. आतां हो पळय कोळसो कोणालो वतला, हो हांगचो न्ही, हो गोंयकार न्ही, हो भायलो, हो खंय भैया. तो भैया खंय वास्कोचो ट्रान्सपोर्टर कोळसो. हांवें फोन केल्लो ताका तर तो तुका ना आमने आदमी भेजा म्हळ्यार 4 जाण मनीस धाडल्या, ह्यो पोतयो धाडल्या आनी एक खोरें धाडला आनी तो आतां काडटा. आनी मागीर तो धुल्ल कोण काडटलो. दवर्लेच्यान आमचो खबराकार रमेश नायक रावत. कुंकळी इंडस्ट्रियल इस्टेटींतल्या फॅक्टरींक लागून वाठारांत खूपच प्रदूषण जावंक लागला असो आरोप कुंकळच्या नगरसेवकान केला. थळाव्या लोकांक दुयेंसां जावंक लागल्यात. ताका लागून कुंकळी पालिकेक लोकां खातीर भलायकी शिबीर घेवचें पडलें अशें तो म्हणटा. पालिकेन घेतिल्ल्या भलायकी शिबिरांत कॅन्सर, हाय ब्लड प्रेशर, डायबेटीस आनी काळजाच्या दुयेंसांची तपासणी केली. जायत्या जाणांनी ह्या शिबिराचो लाव घेतलो. ह्या कुंकळी इंडस्ट्री आसा थंय इतलें पोल्युशन जाता की लोकांक श्वास घेवपाक आनी अशें करून वचपाक सुद्दां त्रास जाता. इतलें पोल्युशन जालें आहा. हें हांव म्हणटा हें गव्हर्मेंट लागीं मागता की हें पोल्युशन आसा तें पोल्युशन फॅक्टरी आसा त्यो फॅक्टरी बंद कर म्हणना, पोल्युशन फॅक्टरी आसा त्यो बंद कर. इतलें हांव गव्हर्मेंटा कडेन मागता. हें सरकारान एक्शन घेवपाक जाय कित्याक म्हळ्यार तांकां खबर ना कितें जाता तें. हो कुंकळकारान धूल खावपाचो इतलो. 30 वर्सांची वयलीं जी आसात बायलां आसात दादले आसात तांकां आमी हायपरटेन्शन, डायबिटीज, कार्डियॅक डिसिजीस, कॅन्सर 3 प्रकारचे, एक वजायनल सर्वायकल कॅन्सर, ब्रेस्ट कॅन्सर, ओरल कॅन्सर, ह्याच्यासाठी आमी तांकां सगळ्यांक स्क्रीन करतले. आनी जेंकां अशें आमकां दिसलें की तांकां ब्लड प्रेशर मातशें हाय आसा, डायबिटीज हाय आसा, ब्लड शुगर हाय आसा, तर तांकां आमी ट्रिटमेंट दितले, तेंची फर्दर इन्वेस्टिगेशन करतले. कुंकळीच्यान आमचो खबराकार रमेश नायक रावत. काळोख चिरून उजवाड फाकय, एकचाराची ज्योत पेटोवन मनीसपण जागय. नव्या युगाचें हें घोशवाक्य जाची पिकेन लोक वर्सभर वाट पळयतात. तो नरकासूर उमेदीन तयार केलो आनी नरकासुरा रे नरकासुरा म्हणत व्हड्या उमेदीन लासलोय बी.
गोंयकारांनी फांतोडेर नरकासुराच्या रुपात काळोख सोपयत दिवाळेचे खोशयेचो उजवाड फाकयलो. पळयात ते खीण. नरकासूर हो पुराण कथेंतलो राकेस आसलो तरी पिकेना सावन तरणाटे आनी जाणटे मेरेन सगळ्यांक आकर्शीत करता. दिवाळेचे आदले राती कडेन जायत्या कडेन तिठ्यांचेर सान व्हड नरकासुराच्यो प्रतिमा उब्यो केल्ल्यो दिश्टी पडल्यो. गोंयभर नरकासूर वधाच्यो सर्ती जातात. पेडणे, वास्को, म्हापशें, कळंगूट, दिवचल, सावड्डें, कुडचडें, पणजी, मडगांव अशा साबार वाठारांनी वेगवेगळ्या मंडळांनी व्हडल्या आकाराच्या हालचाली करपी नरकासूर आनी वेगवेगळी चित्रां तयार केल्लीं. पळयात नरकासूर वधाची कांय खिणचित्रां. वास्कोच्या मंडळांनी गरुडाचेर आरूढ जाल्लो कृष्ण, रथाचेर स्वार जाल्लो सुदर्शनधारी कृष्ण, ड्रॅगनाचेर बशिल्लो नरकासूर अशी सर्ती खातीर तयार केल्ली हालती चित्रां लोकांचें लक्ष ओडून घेतालीं. कळंगुटे सावता वाड्यार एक्सप्लोड पंगडान बागा पार्किंगात नरकासूर चित्ररथ सर्त घेतिल्ली. तरणाट्यांनी खेळिल्लो रोमटा मेळ हेंवूय आकर्शण जालें. ज्ञानबा तुकाराम, ज्ञानोबा तुकाराम असो गजर करत मडगांवां कृष्णाची पालखी दिंडीच्या गजरात शारांत भोंवली. फातोड्डें तशेंच मडगांवचे नरकासूर सर्तीत एका परस एक आकर्शक देखाव्यां सयत नरकासूर पळोवंक मेळ्ळे. आकेच्या गजानन युवक मंडळाचो पयलें इनाम फावो जाल्लो नरकासूर लोकांक खूबच भावलो. दिवचलकारांनी नरकासूर लासले उपरांत पणट्यो आनी आकाश दिवे पेटोवन दिवाळेक येवकार दिलो. घराघरांचेर वेगवेगळ्या रंगांचे आकाश दिवे आनी पणट्यो पळोवन दिवाळेच्या खोशयेच्या खिणांक खरी सुरवात जाल्ल्याचे दिसून आयलें. सावड्डें, कुडचडे वाठारांतल्या मंडळांनी आपापले नरकासूर कुडचडचे सर्तीत हाडिल्ले. एका परस एक आकर्शक नरकासूर लोकांक आकर्शीत करताले. म्हापश्यां पर्रा फेस्टिवल ऑफ लायट्सचें आयोजन केल्लें. तातूंत नामनेची गायिका सोनिया शिरसाटा वांगडा हेर तरणाटे गायकांनी सुरबूस गितां गावन रात जागयली. पळयात ते म्होवाळ खीण. एवरी इयर गेली 6 वर्सां जालीं फेस्टिवल ऑफ लायट्स सेलिब्रेट करता इन पार्रा विलेज. दिपावली ती उजवाड घालता लोकांच्या घरांनी, शेजारच्या घरांनी, आमच्या विलेजीचेर, आख्ख्या गोंयचेर. सगळ्यात दाखयन विवार उजवाडा रे, ज्योत पेटय विश्वासाची, सत्याची नी शांतीची, या ज्योतीच्या उजवाडार ना कबीरा. उजवाडा रे उजवाडा पसर गोंयांक दाखयन विवार उजवाडा वास्को, पर्रा, कळंगूट, मडगांव, दिवचल आनी सावड्डेच्यान आमचे खबराकार हिरू महाले, संदीप कामोलकार, संदीप तुयेंकार, महेश गोवेकार आनी प्रहर सावड्डेकार. इतल्यान आमच्यो कोंकणी खबरो हांगा सोंपतात. ह्यो खबरो तुमकां www.goa365.tv हे वेबसायटीर पळोवपाक मेळटल्यो. ते भायर फॉलो करात आमचो फेसबूक आनी ट्विटर अकावंट. मेळुया परत पळोवपाक गोवा 365. मोग आसो.